न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात। वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोडी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात। युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना जुनकर तुमकां येवकार दिता। गोंयांत आयज कितें घडलें तशेंच देशभरांत आयज कितें घडलें हाचो बारीकसो धांवतो नियाळ तुमच्या मेरेन पावोवपाक आमी हें बुलेटीन करता। तर सगळ्यांत पयलीं ह्या सुशांत गांवसाचे कडेन। सुशांत, आयज खंयची म्हत्वाची बातमी आसा? आयची म्हत्वाची अशी पूण विजय सरदेसायान आज एक बरो स्टेटमेंट केला की केंद्रा कडल्यान गोंयाक खंय 600 कोटी रुपया मेळ्ळे। हे 600 कोटी रुपया गेले खंय असो प्रश्न केला तेणी। कित्याक तर पयस नरेंद्र मोदी गोंयांत आयिल्लो आनी नॅशनल गेम्साच्या उक्तावणाक त्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आनीक 250 कोटी केंद्रान गोंयाक दिवचे अशी मागणी केल्ली। हे मागणीचे फाटभुंयेर आमचो जो फातोडेचो आमदार आसा विजय सरदेसाय ताणें म्हटलें 600 कोटी रुपया ह्या नदीक रितिल्ले। ही 600 कोटी रुपयांची उदरगत आपल्याक खंयच दिश्टी पडना आनी आतां गोंय सरकार आनीक 250 कोटी रुपयांची मागणी करता। ते 600 कोटी रुपयांचो पयलो हिशोब दिवचो आनी मागीर 250 कोटी रुपया हाती घेवचे अशें ताणें म्हटलां आनी हाचे वयल्यान ताणें सरकाराक उजरावणाय काडला। ही बातमी सविस्तर तुमकां पळोवपाक मेळटली आमच्या 7 बुलेटिनांत। सुशांतान बरी बातमी सांगिल्ली आसा। आनी एक फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायची बातमी आमकां आमचे व्हिडिओ एडिटर संतोशी सांगतले। फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसायन WBS NGOचे स्थळाची पळोवणी केली। त्या वेळार तेणी म्हणलें की स्टॅरिलायझेशनाचे गतीचेर तांणी समाधान उक्तायला। ही पळयत रावा तुमी सेंड करून। आता ह्या पणजेचे रिपोर्टर आमचे वर्षा आशिवेकर ताणें आयज खंयच्यो बातम्यो आमच्या मेरेन हाडून दिल्यो त्यो जाणून दिल्यो। गोंयांत 26 ऑक्टोबराच्यान नॅशनल गेम सुरवात जाल्या आनी नॅशनल गेम्स गोंयांत जावप हीच एक आमच्या गोंयकारांक सगळ्यां खातीर एक अभिमानाची गजाल आसा। आनी जेन्ना 26 ऑक्टोबराक जेन्ना गेमी स्टार्ट जाल्यो तेन्नाच आमच्या बाबू गांवकर हाणें पयले म्हणजे सुवर्ण पदक मेळोवन दिले गोंयाक आनी एक मोठो म्हणजे गोंयांत एक अभिमानाची गजाल आनी एक जाली। दुसरें म्हटल्यार सलग 3 दीस आतां फक्त 3च दीस जाले आनी 9 नोव्हेंबर मेरेन ह्यो नॅशनल गेम्सी चालू आसतल्यो। जाल्यार 26 ऑक्टोबराक ह्यो स्टार्ट जाल्या गेमी आनी फाटले 3 दीस जाले सलग आमकां गोंयचे जे खेळाडू आसा ते दिसान दीस आमकां एक पदक म्हणजे एक्स्ट्रा। आतां जर आमी पळयत जाल्यार पयलेच आसा ते म्हणजे गोल्ड मेडल आमकां बाबू गांवकरान हाडून दिले। ताच्या उपरांत 4 आसा ती सिल्वर आमकां गोंयाक फावो जालेली आसा आनी 11 ही ब्रॉन्झ आमकां मेडल फावो जालेली आसा। सगळी जर आमी पळयत जाल्यार आमकां 16 पदकां फावो जाल्या आनी खऱ्यांनीच फक्त 3च दीस जाले आनी गोंयच्यो टिमी ज्यो आसा त्यो खऱ्यांनीच बऱ्यो सारक्यो खेळटात आनी आमचे गोंय जरी इल्लेशे आसले जाल्यार गोंयचे जे आमचे खेळाडू आसा ते आमचे गोंयचे नांव आसा ते वयर काडीत आसा। फक्त 3च दीस जाल्यार फुडल्या दिसांनी सुद्दां आमचे गोंयचे टिमी ज्यो आसा त्यो बऱ्योच खेळटले आनी नॅशनल गेम्साक आमचीच म्हणजे गोंयच्यो टिमी म्हाका दिसता खूब फुडें पावतली अशें म्हाका दिसता। आनी आतां मेरेन आयज जर पळयत जाल्यार सगळी जर आमी एकूण जर करीत जाल्यार 16 पदकां आमच्या गोंयच्या टिमीक फावो जाल्लेली आसा। ही एक खरीच अभिमानाची गजाल आसा। आतां आनीकूय खेळ जावपाचे आसा ह्यान फुडें, तातूंत आमकां गोंयच्या टिमीक कितली आनीक पदकां मेळटली ती खरीच पळोवपाची गरज आसा। तर आतां ह्या रश्मी नरसे जोसलकर हाचे कडेन
आयज रश्मी खंयची बातमी केल्या तुवें? आयज संजना हांवें 3-4 म्हत्वाची बातमी केल्या. पयली जी बातमी आसा ती शेक एप्लिकेशन जे 27 पर्यंत डेडलायन आसली सबमीट करपा खातीर ती आतां 30 ऑक्टोबर मेरेन वाडयल्या. सो जे शेक घालता, शेक वेवसायीक आसा तेंच्या खातीर ही म्हत्वाची बातमी आसा आनी पर्यटन मळाच्या नदरेंतल्यानूय ही म्हत्वाची बातमी आसा. गोंयांत सादारण 350 वयर शेक घालतात. सो ही डेडलायन वाडयल्ल्यान नक्कीच आनी ऑलरेडी डिले जाला तेतून ही मुजत वाड खरीच गरजेची आसली. पण ह्या सगळ्या बोवाळान सरकारी पातळीचेर जावं शेक अलॉटमेंट लेट घालपाच्या ह्या सगळ्या बोवाळान जे वेवसायीक आहा तेंचे मात निश्चितच लॉस जातले हे खरें. कारण ऑलरेडी पर्यटक गोंयांत पावले आनी शेक घालपाचे अजून म्हणजे थाराना आनी ते मुजत वाड दिवन आनी म्हणजे बरी गजाल तितली ते डिले जाले ही तितली वायट गजाल. दुसरी गोष्ट आसा जी अभिमानाची आणि महत्वाची आसा एनवायरमेंटाच्या बाबतीत, पर्यावरणाच्या बाबतीत. संजना गोंयांत फेब्रुवारी 8 ते 10 तारखे मेरेन म्हणजे सलग 2 दीस एनवायरमेंट अँड इंटरनॅशनल एनवायरमेंट अँड सस्टेनेबिलिटी कॉन्फरन्स जाता. ही कॉन्फरन्स CII आणि गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ऑर्गनायज करता. सो ही कॉन्फरन्स निश्चितच महत्वाची आहा कारण आयच्या काळात आमी जायते इंडस्ट्रीचेर उलयता जावं आनी जायत्या विशयाचेर उलयता पण पर्यावरणाचेर जावं पर्यावरण संवेदनशील जो वाठार आसा त्या बाबतीत विचार करप, थंय प्रकल्प हाडप काय ना, जावं पर्यावरण कशें जपप, पर्यावरणाची रुची सगळ्यां मदीं आमी स्टुडंट्सां मदींच सदी रुची वाडयता पर्यावरण सांबाळा म्हणून पण सर्वसामान्यांक सुद्धा कशें हितून आस्पावन घेवपाक शकता हे बाबतीत महत्वाची मेसेज ह्या म्हाका दिसता कॉन्फरन्सांतसून वयतली. आनी 2 महत्वाच्यो बातम्यो आसात. शेतकारांक खातीर ह्या फावट खूश खबर आसा. प्रधानमंत्री किसान निधी येवजण जी आसा तेचो हप्तो दिवाळे पयलीं आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्यांक मेळटलो म्हणजे सगळ्यांकूच मेळटलो ओव्हरऑल इंडिया आनी तितून आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्यांचो आस्पाव आसा. सादारण 5662 शेतकऱ्यांक हेचो लाव मेळटलो. सो ही गोंयच्या शेतकऱ्यां खातीर खूश खबर आसा. आनी एक लास्ट खबर जी सांगपाक सुद्धा दुःख दिसता. गोंय हे आमी पर्यटन राज्य म्हणटात. दूधसागर हो आमचो फामाद म्हणजे दूधसागर पावसानूय पळोवंक येतात, गिमानूय पळोवंक येतात म्हणजे तो ऑल सीझन असो पर्यटन स्थळ. थंयसर जे ऑनलायन बुकींग करतात पळय ते बुकींग करून मागीर थंयसून गाडयेन वयर दूधसागरार व्हरतात ते जे एजंट आहात मदले दलाल टाउट्स जेका सदींच रोहन खंवटे पर्यटन मंत्री म्हणटा हे टाउट्स परत त्या वटेन तेंची बुड्डिलासाव दिसून येयला. परत तेंच्यांनी लोकांक म्हणजे पर्यटकांक लुटपाक सुरवात केल्या. 25 रुपयान बुकींग करप आनी तेन्ना गाडयो 1600 रुपया मेरेन दिवप जावं आनी कितें अशी व्हडली तेंची लूटमार थंय चल्ला. हेचेर सगळ्याचेर लक्ष आसा कोणाचें? पर्यटन खात्यान कितलें लक्ष दवरप? बरें दवरूंकय जायना अशें न्हू, पर्यटन खात्यान दवरप अशें न्हू पूण पर्यटन खात्यान सोडलें जाल्यार अशे एजंट गोंयचे नांव परत परत पिड्ड्यार करतात. म्हणजे ही गोंयाच्या पर्यटनाच्या बाबतींत खूब वायट गजाली आसा. तुमकां ह्यो सगळ्यो बातम्यो आमच्या साताच्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्या. आतां आमी तुमकां जस्ट जिस्ट दिला. फूल बातमी पळोवपा खातीर पळयत राहा साताचे आमचे गोमंतक टुडे. येस रश्मीन बरे तरेन बातम्यांचो याद दिल्लो आसा. आतां या दिप्ती काकोडकर हाचे कडेन ती आनी खंयची बातमी संजना सध्या गोंयांत न्ही सगळे कडेन उक्ताडार कोयर उडोवपाचे प्रकार जे आसा ते वाडपाक लागले आनी हाचेर खर कारवाय म्हणजे दंड दितले अशें सांगून सुद्दां ते सुदारुना. देखून आयज सकाळी बड्डे ह्या वाठारांत वेवसायीक जे आसा हॉटेल वेवसायीक ते तांकां कोयराच्या पोतयां सयत रंगी हात धरले आनी खरी एक गांभीर्याची म्हणजे गजाल आसा की तुमकां दंड दिता म्हणून सांगून सुद्दां जर तुमी सुदारपाक तयार ना. आमचें गोंय इतलें नितळ, गोंय नितळ दवरता असो संदेश आमचो सरकार दिता. सो हे खंय तरी गांभीर्यान घेवपाची गरज आसा. तरी ही गांभीर्यान घेवपाची गजाल आसा. तर आयज आतां उतेजा कडेन या. उतेजा आयज खंयची बातमी? आयच्यो 2 म्हत्वाच्यो बातम्यो ती म्हळ्यार ते दीस मंगळारा कुळ्या रेल्वे स्टेशनार फिलीप किस्कोट्टा ह्या कामगाराची कूड सापडलेली. कामगाराची कूड सापडली तेन्ना पुलिसांनी खुनाचो दुबाव उक्तायलो कुळे पुलिसांनी. सो आयज तपास केल्या उपरांत तो खून केल्ल्याचो उक्ताडार आयल्या आनी आयज कुळे पुलिसांनी ह्या खून प्रकरणात 3 जाणांक अटक केल्या. आतां पळोवपाक गेल्यार गोंयांत खून बलात्कार ह्या सारके प्रकरणां भरपूर वाडपाक लागल्यात. सरकारान हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. दुसरी बातमी म्हणल्यार हे काल आमी आनी एक बातमी केली ती म्हणजे रेशनाच्या फेर प्रायस शॉपा वयल्यान प्लास्टिकाचे तांदूळ मेळटा म्हणून मया वाठारांत कांय लोकांक मेळ्ळे. ताका लागून त्या बायलां मदीं मया वाठारांतल्या बायलां मदीं भंय पातळलो. सो तेंचो भंय खंय तरी आतां दूर जाला की ते फॉर्टिफायड रायस आनी भलायके खातीर बरें अशें दिवचलचो नागरी पुरवण खात्याचो निरीक्षक सूरज शेट्येन अशी म्हायती दिल्या की ते रायस फॉर्टिफायड आनी भलायके खातीर बरें आहा. सो आतां बायलांनी हुस्को करपाची गजाल ना म्हणून
ते भलायके खातीर बरें. हे दोनूय बातमी तुमकां आमच्या 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटले. आता म्हणल्यार रती आयज खंयच्यो ब्रेकिंग्स केला? आयची ब्रेकिंग न्यूज म्हळ्यार वेट लिफ्टिंगान गोंयाक आज सिल्वर मेडल मेळ्ळा. तशेंच टोटल आतां गोंयाची मेडलां म्हटल्यार 16 जाल्लीं आसा आनी खरेंच खूब खोशयेची गजाल आसा. तशेंच खुनाच्या बद्दल अपडेट तुमी आयकली आनी अश्यो आतां घटना गोंयान परत परत घडत आसा आनी क्रायम न्यूज ह्यो गोंयान कांय थांबत ना. आतां तशेंच आयज एक न्यूज आशिल्ली ती म्हळ्यार म्हापसा काणका हांगासर एक पायपलायन फुटून उदकाची नासाडी जाल्ली. ह्या नासाडीचें मागीर जेन्ना काम PWD करताले तेन्ना ते उदक तांच्यांनी वॉश आवट केलें. ते उदक वॉश आवट करून बोडगिनी काणका ह्या रोडाचेर ते उदक सगळें आयिल्लें आनी ते उदकाचो इतलो लोकांक म्हणजे गाडी चलयतल्यांक इतको त्रास जावपाक लागलो. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसांतल्यो म्हत्वाच्यो ब्रेकिंग्स आनी गोंयाक 16 मेडलां फावो जाल्या. ही आज दिसभरांतली ब्रेकिंग न्यूज आशिल्ली. तर अश्योच सगळ्यो अपडेटी घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक तुमी फॉलो करात. आमच्या WhatsApp चॅनलाकूय तुमी फॉलो करात. आमच्या दैनीक गोमंतक वेबसायटीकूय तुमी परत परत विजीट करचे. तशेंच आमचो हो न्यूज रूम अपडेट तुमी सदांच असो पळयत रावचो आनी आमच्या सगळ्या आमच्या YouTube चॅनलाकूय तुमी सबस्क्रायब करात आनी पळयत रावात दैनीक गोमंतक TV. थँक्यू. तर सगळ्या म्हज्या गोमंतकाच्या वांगड्यांनी तुमकां बातम्यो बऱ्यो भशेन सांगिल्ल्यो आसा त्यो पळोवपाक 7 PM बुलेटीन आमच्या गोमंतक टुडे विसरूं नाकात आनी पळयत रावात गोमंतक TV. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.